As part of the anniversary celebration, GoAndSave would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-008-0104. नावेली जिल्हा पंचायत पोटनिवडणूक आम आदमी पक्ष वतीन मातिलदा दिसिल्वा झाल्यार काँग्रेसीचे उमेदवार गोय प्रदेश महिला काँग्रेस अध्यक्ष प्रतिमा कुतिनो आसा. नावेलीत ह्या निवडणुकेक ह्या दोन पक्षांमदी बरीच हुज्जत जावपाची शक्यता आसा. नावेलीचे राजकारण एक नवो बदल घडोवन हाडपा खातीर हेतून आम आदमी पक्ष मुखार सरला आनी लोकांचो आपणाक आदर आसा अशें ह्या वेळार आम आदमी पक्षाचे उमेदवार मातिलदा दिसिल्वा उलयली. आपणाक निश्चितपणान जैत मेळटले असो विश्वास ताणें मुखार उक्तायला. आयज हांवें वोट मारला कित्याक म्हाका एक चेंज जाय, आमकां बदल हाडपाक आम आदमीचो. आनी हांव समजता सगळो म्हाका लोक सपोर्ट आसा कित्याक हांव सदांच म्हज्या लोकांच्या वांगडाक आसा आनी लोकांक लागून हांव हो बदल सोदतां. सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट दिवन आनीक कोण आहा तेमी लोगून फुडें येवन हे पार्टीक व्यंग मारची लोकांचे पासत. थँक्यू. कितें एक्सपेक्ट करता तूं? म्हाका एक विक्ट्री जाय ताका लागून आनी हांव फूल कॉन्फिडंट आहा म्हाका ही विक्ट्री मेळटली म्हूण. रिस्पॉन्स कसो आसलो तुका कॅम्पेनिंग? म्हाका हांव वयता थिंगा म्हाका रिस्पॉन्स बरो मेवला आनी बरो जबाब दिला कित्याक तेमी म्हाका आनीक तेमी म्हाका सपोर्ट केला म्हणून बाय तुवें फकत एक बरी पार्टी विंचून काडल्या म्हणून तूं हे पाय दुसऱ्या आमकां उबें रावना पूण तुवें विंचून काडल्या ती एक बरी पार्टी लोकांचे पासत आमी तुका सगळे सपोर्ट आसतले म्हणून हो म्हाका लोकांनी भरपूर तेंको दिला आनी बरो रिप्लाय दिला तेमी. तूं कॉन्फिडंट आसा तूं जिखतलो? हांव कॉन्फिडंट म्हाका हांव वीन आसतलें म्हणून कित्याक 100% प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गौरंग मळकर्णेकर मडगांव.